नमस्कार इश्टानो. आत्ता एक ऑडियो पळयलो आनी न्यूज चॅनलाचेर व्हिडिओ पळयलो. व्हिडिओ म्हटल्यार तेजेर ऑडियोच दाखयतात ते की सपोजिडली गोविंद गावडे दशरथ रेडकर जो डायरेक्टर आसा तेका फोन करता आनी बरें कितें आयकयता, खूब कितें आयकयता. मदीं बीप सावंड बीन घातलेलें आहा ते न्यूज चॅनलान. म्हटल्यार सगळ्या प्रेक्षकांक ते ना आनी खंयचेच न्यूज चॅनल आमचे ए रेटेड ना म्हणून ते मदीं मदीं तो उलयता ते आयकोंक येवंक ना आनी इतले पर्यंत तो व्हिडिओ व्हायरलूय जाला आसतलो. सो हांगाच्यान आतां जर पळयत जाल्यार गोविंद गावडेक मिनिस्टर म्हणून टिकोवन रावपाक खूब कठीण आसा. आनी तरी आसतना जर तो मिनिस्टर म्हणून टिकोवन उरलो जाल्यार समजून घेवपाचें एका बाबड्याक खूब जाणांचे पांय धरचे पडले, मे बी पांय धुवन तीर्थ म्हणून पिवचे पडले आसतले. जर तरी इतले सगळे जावनूय जर तो मिनिस्टर म्हणून उरलो जाल्यार तो उरपाचे सारके कमी पर्संटेजची दिसता, पॉसिबिलिटी सामकी कमी आसा. आनी इश्टानो तुमी बारीक पळोवपाक वयशात जाल्यार BJP हेंच करता. BJP कितें करता? BJP आपल्या मदींच झगडी घालता आनी आपूण फायदो घेता. गोविंद गावडेचेर एलिगेशन घालपी कोण? रमेश तवडकर, दोगूय ST कम्युनिटीचे. हे घालूंक शकचे नासलेले न्हू बाकीचे, मागीर ते कास्तान वयतले आसले, कास्ट मॅटर जातलो आसलो. म्हणून तेंच्यांनी रमेश तवडकराक सांगलें बाबा तूं विशय घे. तवडकरान विशय घेतलो. तर गोविंद गावडेचे लिटरली गेम जाल्लेल्याच्याच कोताक आहा. पूण हांगासर गोविंद गावडेच्या लक्षान हांव एक गोश्ट हाडून दिवपाक सोदता आनी फॉर दॅट मॅटर भाजप सरकाराच्या लक्षान हाडून दिवपाक सोदता, स्पेशली बाब प्रमोद सावंत. निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर आसलेलो, भोमाच्या रस्त्याचो रुंदीकरणाचो हट्ट धरून बसलो. निलेश काब्राल सद्याक घरा बसला, मिनिस्ट्री केली. गोविंद गावडेन हट्ट धरून बसलो. गोविंद गावडे वयच्याल्याच मार्गार आसा आनी जर वचोंक ना जाल्यार फुडाराक ताका खूब त्रास जावपाचे आसा. हे सगळे कला अकादेमीचे हे प्रकरण, खूब प्रकरणां तेजी भायर सरपाची आसा. सो ताका आतां हेज्या फुडें जगपाक म्हटल्यार वाट व्हडलीशी मोकळी मेळचली ना आनी खूब प्रॉब्लम्स येवपाचे आहा. 7:30 चालू तेजी. आतां PWD खातें सद्याक मुखेलमंत्र्याच्या हातीन आहा, प्रमोद सावंत बाबाच्या हातीन आहा. तेणी मातसो भोमाचो विशयाचेर लक्ष घालून तो रिजॉल्व केल्लो बरो आनी तो रस्तो दुसऱ्या सायडींतल्यान वळयल्लो बरो. कित्याक ह्या मॅटरान जो कोण मदीं पडला आनी आपलो हट्ट धरून रावला गांवच्या आनी देवाच्या उतराच्या विरुद्ध, तांकां सगळ्यांच्या आंगार येयल्लो आसा हो विशय. जर तुकाय तसलेच कितें परिणाम भोगपाचे आसा जाल्यार तूं हट्ट धरून राव, नाल्यार मुक्कट्यांनी दुसरी वाट काड आनी सगळ्यांक धादोशी कर. ही एकूच मॅसेज. देव बरें करूं.